First and foremost, I think Churchill Bob should understand what he is talking. आमी डिबेटी वेळार जो विशय उलयला, एक क्लियर आसा की आज गोंयांत कोरोना व्हायरस स्प्रेडा खातीर all of us are working in our own ways to ensure that corona virus does not spread. हातून पॉलिटिक्स नाका. रुलिंग पार्टी पॉलिटिक्स करता करूं, पूण आमी आमचें काम करपा जाय. आमच्या लोकांक काम सेफ दवरपाचें काम आमी करपा जाय. That we have been sincerely doing. आता कोरोना व्हायरस स्प्रेडाचो, कोवीड 19 खातीर जो सगळो इश्यूज आसा, हांवें स्वता इनिशिएटीव घेतला to ensure that 3 months of my salary is given to the COVID fund. कित्याक घेतलो की ताका जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ताका जावं, आज सी फेरर्स आसा, क्वॉरंटायन फॅसिलिटी करपा जाय. क्वॉरंटायन फॅसिलिटी तांकां चार्ज न करचे, ना जाल्यार आनी कसली फॅसिलिटी करपा जाय. कोरोना वॉरियर्स म्हणून आसतात. These are all people who are actually fighting a battle. They are all corona warriors, I would say. हांकां सगळ्यांक सपोर्ट दिवपाक we need to ensure that these funds are there. आनी ताच्या खातीर हांवें म्हजें पार्टिसिपेशन ऑलरेडी दिल्लें आसा. आमचे तारवटी भाव खंयच्या दुख्खान गेले लास्ट 40 दीस, ते तांकां खबर आसा, तांच्या फॅमिलीक खबर आसा. चर्चिलान ठेको घेतिल्लो ना की ताणेंच करपा जाय आनी कोणें करपाचें ना. Seafarers Association, everybody in their own capacity, whether it's a MLA or a chairman of a association, everybody has done their part. You cannot hijack a particular situation. आज प्रश्न आसा, जेन्ना हांव म्हजे कडल्यान चर्चिलाचें कितें जालां, Churchill is under favours from this particular government and these favours need to be stopped. In the last 3 years, Churchill Brothers हा खातीर एक स्कीम तयार जाता फुटबॉला खातीर. ताज्या स्किमीच्या अंडर जवळ जवळ 8 कोटी ताका रुपया लास्ट 3 वर्सांक मेळटा. 3 crores per year from 2017, 2018, 3 crores, 2018, 2019, 3 crores. मागीर 2019, 2020 हे करता आसतना हे 6 कोटी मेळटा आसतना जीएफडीसी 70-70 लाख दिवप वता, युथ डेव्हलपमेंटाक 70-70 लाख दिवंक वता. कितें चल्लां आनी कोण घेता हे फावर? आनी आयच्या परिस्थितीन जेन्ना आमी we are trying to help the people with the government itself, where government is crying for funds by supporting this, by giving our, say, 3 month salary, I think this type of scheme Chief Minister has to immediately stop. ह्यो स्किमी पयलीं बंद करपा जाय. आनी हांव चर्चिल बाबा कडेन मागता की हे पयशे ताणें घेतल्या पळय, हे आनी कोणेच घेवना. ही स्कीम पयलीं बंद करात. एकट्या मनशाक तुमी स्कीम काडटा आनी ताका मागीर असो वापरता as a person who needs to talk on their behalf, then I think people are Goa are watching. आज कोवीड फंडा खातीर एक सायडीक तुमी पयशे मागता, दुसऱ्या सायडीक तेवटेंतल्यान तुमी अंडर वन स्कीम बाकीचे खंयच्याच हाका, एफसी गोवा क्वॉलिफाय जाताली ह्या स्किमीक, साळगांवकर, धेंपो, सगळे जाण जे क्वॉलिफाय जाता, एकट्याक स्कीम मेळूना. एकट्याक चर्चिल ब्रदर्साक ही स्कीम मेळिल्ली आसा. And 6 crores is not a small amount. 71 lakhs given every year towards youth development is not a small amount, 70 lakhs. हे अमाऊंट वतात खंय आनी कोण वापरता आनी खंयचे फुटबॉल दिश्टी पडटा जे which we should talk today in terms of corona? Football is a state sport. Everybody, not only Churchill Brothers, everybody should be given or nobody should be given. आज चर्चिलान एक्च्युअली हे पयशे काडून कोरोना व्हायरस स्प्रेड न जावचो आनी ताज्या कशें जर आमी सपोर्ट केला, ताका करचो. तोमणे मारपाची गरज ना. We know our roles, we know our responsibilities. We might be very young, his experience might be big, but does not mean ताणें कोणाचो ठेको घेतला, तो उलयता आनी सगळे सगळे आयकतले, जायना ते. ते दीस गेले. आज आसा सगळ्यांनी बरोबर रावन कोरोना व्हायरसाचेर काम करपाचें, where we need to ensure Goa is safe. We are not running against to prove somewhere की we are COVID free, but we need to show that Goa people do not suffer. आनी ताजे खातीर समज हांवें समज म्हज्या कडल्यान एक फुडार घेतिल्लो आसा जाल्यार हांव सरकारा कडेन मागता की पयली स्कीम बंद करात. ही स्कीम जी फुटबॉलाक स्पेशली चर्चिल ब्रदर्स एवेल करता ती बंद करा. हे पयशे रिकवर करात, ना जाल्यार ताका सांग ते पयशे कोरोना व्हायरस हाका दियात म्हणून, even to create facilities for the safe seafarers, what he's talking about. आनी मागीर म्हणटा पॉलिटिसायज करता म्हणून. तो पॉलिटिक्स करपाक लागला, आमी न्हय. आमी हांगा आज हांव सुद्दां आतां पयर तारवटी भाव आयल्या, हांवें मनांतल्यान मुख्यमंत्री म्हणलां, बरें काम केलां म्हणून. बरें काम केलां जाल्यार बरें काम केलां डज not मीन की Churchill can talk for the government also. He supporting the government, it is his thing. म्हजेर उलोवपाक ताका अधिकार ना. I have been elected by my people of Porvorim. I do not belong to any party and I am responsible for the people of my constituency, where also there are तारवटी भाव. आमचे आमच्या आमच्या गांवचे लोक गेल्ले आसा आनी ताज्या खातीर झुजपाचें काम म्हाकाच करचें पडटलें आनी हांव करता तें. ताज्या खातीर I have not asked for brownie points, I have not asked for credits, but the way he talks, it looks like ताज्या शिवाय सगळें जग सोंपलां म्हणून. तशें ना. आज ते बाब चर्चिलान समजूंक जाय आनी करेक्टीव मेजर्स आपले स्वताचे करपा जाय आनी सरकारान, डॉक्टर प्रमोद सावंतान हे पयशे सध्या बंद करून कोरोना व्हायरस आनी कोवीड स्प्रेड आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड टू दिसाक वापरपाची ही म्हजी सारकी कणकणीची मागणी आसा.